नमस्कार. आज 8 मार्च 2025. 8 मार्च हो दीस संवसारीक बायलां दीस म्हण संवसारभर मनयतात. कोंकणी लेखक संघ आयचो दीस बायलां खातीरच ओंपता. हांव कोंकणी लेखक संघाचो सचीव प्रसाद पागी सगळ्या बायलांक आयच्या दिसाची परबीं भेटयता. आयच्या दिसा कोंकणी लेखक संघाच्यो आमच्यो भयणी आपल्या मनांतले उतफर्के आयज कवितेच्या माध्यमांतल्यान उक्तायतात. तशें पळोवंक गेल्यार समाजांतल्या बायलांच्यो भुमिका विंगड विंगड आनी वेगवेगळ्यो आसून संस्कृताय, इतिहासीक काळ आनी वैयक्तीक परिस्थिती हांचे मदीं वेगवेगळे आसतात. आपलो घराबो, आपलो घरकार, भुरगीं तांकां सांबाळप, घरगुती वेवस्थापन आनी कुटुंबीक संबंद तिगोवन दवरप हातूंत बायलांचो चड करून मुखेल वांटो आसता. आयज आमी पळयतात बायलांची भुमिका सतत विकसीत जायत आसा. सुरवेक हांव मागतां कोंकणी लेखक संघाचे अध्यक्ष गौरीशबा वेर्णेकार हांणी आयच्या कार्यावळीचें प्रास्तावीक करचें आनी सगळ्यांक येवकार दिवचो. नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक संवसारीक बायलां दिसाच्यो मनोनीत परबीं. आमी जाणात समाजांत संस्कार, शिक्षण आनी परंपरा जपपा खातीर बायल ही म्हत्वाची भुमिका बजयता. असंख्य नाती ती जपता. कोणाची आजी, कोणाची बायल, कोणाची आवय, कोणाची नणंद, जाव, चली, भयण अशी असंख्य नाती ती जपतना तिच्या मनांतले उतफर्के ती वेगवेगळ्या कलागुणांतल्यान आपले मांडपा पळयता. बरो गीतकार गितां बरयता. गीत, संगीत, सूर आनी शब्द आनी रंग किंवा नृत्य अशा वेगवेगळ्या सुप्त गुणांक वाव दिवन ती आपल्या मनांतले उतफर्के मांडटा. अशा वेळाचेर आयज कोंकणी लेखक संघान कवी संमेलनाचें आयोजन केलां. ह्या कवी संमेलनाक तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. आयच्या ह्या कवी संमेलनाची संकल्पना भवानी सुफला गायतोंडे हांच्या संकल्पनेंतल्यान रुजू जाला. तशेंच प्रसाद पागी हाणें ही जबाबदारी घेवन सुंदर अशा शब्दांनी हाची गुंफण केल्या. तुमचे मना काळजांतल्यान हांव आभारी. तशेंच ह्या कवी संमेलनाक वांटो घेवपी सगळ्या कवयित्रीक हांव मना काळजांतल्यान आभारी म्हणटा. वेळात वेळ दिवन ह्या कवी संमेलनाक वांटो घेतलो आनी कोंकणी लेखक संघाची ही 8 मार्चाची संकल्पना संवसारीक बायलां निमित्यान घेवपाची तुमी साकार केली. तुमकां मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. नमस्कार. कवितेचें नांव स्वताकूच हारयतात आमी. डाव हारतात तरी जीव खेळयतात आमी. डाव हारतात तरी जीव खेळयतात आमी. कोण जाणा हातूंत कितें मेळयतात आमी. जिणे व्हाळांत व्हांवतात कुशियेसाची मडी. जिणे व्हाळांत व्हांवतात कुशियेसाची मडी. धडेर उबे रावन ओग्गी पळयतात आमी. राया दांतांत शिरकल्लें अन्न मांस खावन. राया दांतांत शिरकल्लें अन्न मांस खावन भ्रश्टाचाराचें नवेंच पीक फळयतात आमी. सत आमचें लिपोवंक आमी बेस बरे जाणात. सत आमचें लिपोवंक आमी बेस बरे जाणात. तोंडार मये चडोवनूच हालीं उलयतात आमी. सुर्याच्या धगाची आमकां थर्त भिरांत. सुर्याच्या धगाची आमकां थर्त भिरांत. उजवाडा पुरतेच काजुले जळयतात आमी. दर्याचो थाव घेवपी खापे खंय गा आतां. दर्याचो थाव घेवपी खापे खंय गा आतां. थेंब थेंब आपणाकूच गळयतात आमी. जिणेचो हो खेळ सोंपो न्हय गौरजिता. जिणेचो हो खेळ सोंपो न्हय गौरजिता. जिकूं येना म्हण स्वताकूच हारयतात आमी. जिकूं येना म्हण स्वताकूच हारयतात आमी. देव बरें करूं. कवितेचें नांव अशेंय एका अस्तुरेक. नशिबाक दोश कित्याक दिता. तुजें नशीब तूच घडोवंक शीक. नशिबाक दोश कित्याक दिता. तुजें नशीब तूच घडोवंक शीक. बेश्टीच दुकां गळोव नाका.
रडटल्याकूय तूं हांसूंक शीक. वाटेर उडोवंक कितलेय काटे, वाटेर उडोवंक कितलेय काटे, फुलां समजून चलूंक शीक. वल्या लांकडावरी धुवरेव नाका, वल्या लांकडावरी धुवरेव नाका, भगभगून पेटूंक शीक. कोणा तालार नाचूं नाका, कोणा तालार नाचूं नाका, तुजी मतां मांडूंक शीक. मोने रावन कांयच जायना, एकदा तरी सत्य उलोवंक शीक. मोने रावन कांयच जायना, एकदा तरी सत्य उलोवंक शीक. अन्याय सोंसलो खूब जालें, अन्याय सोंसलो खूब जालें, एकदा तरी तोंड उगडूंक शीक. कोणूय येत करूंक काबार, कोणूय येत करूंक काबार, दुर्गावतार घेवंक शीक. कितल्योय परीक्षा दिवच्यो पडूं, जापो तांच्यो दिवंक शीक. कितल्योय परीक्षा दिवच्यो पडूं, जापो तांच्यो दिवंक शीक. जिणेक जर अर्थूच नासता, अर्थ तिचो लावपाक शीक. जिणेक जर अर्थूच नासता, अर्थ तिचो लावपाक शीक. अर्थ तिचो लावपाक शीक. कवितेचें म्हजें नांव आसा, हांवेंच बरयल्ली कविता. नांव आसा जिवितां रसरसपाचो कायदो. सृश्टी मायेच्या खणीत भरली, सृश्टी मायेच्या खणीत भरली, मोलादीक रत्नां आगळी वेगळी. म्हारुखाच्यो राशी पोशांत, वाल वेलीच्यो जाती कोशांत. म्हारुखाच्यो राशी पोशांत, वाल वेलीच्यो जाती कोशांत. तणाच्या गालीच्यार उबे, दवा थेंब्याचे मोतयां दिवे. तणाच्या गालीच्यार उबे, दवा थेंब्याचे मोतयां दिवे. रान मेळ्याच्या फळां फुलांत, रान मेळ्याच्या फळां फुलांत, लयबद्ध सुकण्याचे सूर कानात. रान मेळ्याच्या फळां फुलांत, लयबद्ध सुकण्याचे सूर कानात. मायेच्या देखदेण्या त्या चान्न्यांत, मायेच्या देखदेण्या त्या चान्न्यांत, सपनां जागोवची जिणे नखेत्रांत. सपनां जागोवची जिणे नखेत्रांत. आपलेपणाच्या ध्येयान खंबीर, आपलेपणाच्या ध्येयान खंबीर, वाडटा कीड मोये खातीर. आपलेपणाच्या ध्येयान खंबीर, वाडटा कीड मुये खातीर. सैमाची ही पुराय संपत्ती, सैमाची ही पुराय संपत्ती, उक्तान दोळे आपणावची. भरून वतली मना सपनां, भरून वतली मना सपनां, धन धान्याची दिव्य भांगरां. मानव जाती लागीं एकूच मागणें, मानव जाती लागीं एकूच मागणें, आयकात हें विश्वाचें सांगणें. मानव जाती लागीं एकूच मागणें, आयकात हें विश्वाचें सांगणें. होच गुरुत्वाकर्शणाचो फायदो, होच गुरुत्वाकर्शणाचो फायदो, जिवितां रसरसपाचो कायदो. नमस्कार, हांव अनघा कामत. म्हजे कवितेचें नांव आसा अस्तुरेची गाथा. अस्तुरेची गाथा. जिच्या उदरांतल्यान जल्म घेता आख्खो सगलो संवसार, जिच्या उदरांतल्यान जल्म घेता आख्खो सगलो संवसार, तीच घेता कुटुंबाचो मोगान आपले तकलेर भार. तीच घेता कुटुंबाचो मोगान आपले तकलेर भार. फुडले पिळगेची ती करता निर्मिती, फुडले पिळगेची ती करता निर्मिती, तिचे विणे दादल्याची सुवात रिती, तिचे विणे दादल्याची सुवात रिती. तीच टिकयता सगळीं नातीं, तिचेच खातीर पेट्टात तिनसांच्यो वाती. तीच टिकयता सगळीं नातीं, तिचेच खातीर पेट्टात तिनसांच्यो वाती. ती राणी लक्ष्मीबाईची शक्ती, ती नवदुर्गेचें शक्तीपीठ. ती राणी लक्ष्मीबाईची शक्ती, ती नवदुर्गेचें शक्तीपीठ. ती मिराबाईची भक्ती, ती कृष्णाचे रुक्मिणीचें मीठ. ती मिराबाईची भक्ती, ती कृष्णाचे रुक्मिणीचें मीठ. दिवची जाल्यार उदाहरणां कितल्या अस्तुऱ्यांची दिवं, दिवची जाल्यार उदाहरणां कितल्या अस्तुऱ्यांची दिवं. आपल्या शौर्यान फुडें आयल्यात जशे रानांतले वाग शिंव, आपल्या शौर्यान फुडें आयल्यात जशे रानांतले वाग शिंव. सीता सावित्री राधा रुक्माई अस्तुरीत संवसाराची विठाई. सीता सावित्री राधा रुक्माई अस्तुरीत संवसाराची विठाई. क्रांतीज्योती सावित्री आनी आंबेडकरांची रमाई, शिवबाच्या संस्कारांक कारण जिजाई.
क्रांतिज्योती सावित्री आनी आंबेडकरांची रमाई शिवबाच्या संस्कारांक कारण जिजाई. अशे अस्तुरेची जावंक जायना. अशे अस्तुरेची जावंक जायना हिंसा बलात्कार निर्बत्सना. अशे अस्तुरेची जावंक जायना हिंसा बलात्कार निर्बत्सना, अत्याचार आनी अवहेलना. तिचे खातीर उगडूंक जाय प्रगतीची नवी नवी दालना. अत्याचार आनी अवहेलना तिचे खातीर उगडूंक जाय प्रगतीची नवी नवी दालना. प्रगतीची नवी नवी दालना. आयच्या ह्या जागतीक बायलां दिसा संवसारांतल्या दर एक अस्तुरेक मानाचो सलाम. तांकां संवसारीक बायलां दिसांची परबी मनाकाळजांतल्यान परबी भेटयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मुखार हांगा पळयतल्या आनी आयकतल्या कवी आनी कवियत्रींक हांव म्हजो मोगाळ नमस्कार करता. आनी आज महिला दीस आशिल्ल्यान सगळ्यांक गोड गोड परबी दिता. आतां म्हजी पयली कविता हांव तुमकां म्हणून दाखयता. शक्तिमान ही नारी. शक्तिमान ही नारी. महान महिला आमी देशाच्यो नारी. महान महिला आमी देशाच्यो नारी. गरीब दुबळ्यांक संकश्टांतल्यान तारी. गरीब दुबळ्यांक संकश्टांतल्यान तारी. शक्तिमान ही नारी. शक्तिमान ही नारी. जन्मोजन्मी संसार करी. जन्मोजन्मी संसार करी. हे विश्व नारीन स्थापला. सरभोवतणी ते व्यापला. हे विश्व नारीन स्थापला. सरभोवतणी ते व्यापला. नारी आसा जगन्माता. नारी आसा जगन्माता. अन्न उदक तीच दिता. अन्न उदक तीच दिता. नारी बळिष्ठ बुद्धिमान. नारी बळिष्ठ बुद्धिमान. जण एकल्यान करचो तिचो सन्मान. जण एकल्यान करचो तिचो सन्मान. नाजूक मवाळ काळीज तिचे. नाजूक मवाळ काळीज तिचे. मोगान अपूर्बायेन दिसता तिका वागचे. मोगान अपूर्बायेन दिसता तिका वागचे. अन्याय केन्ना सोंसची ना ती. अन्याय केन्ना सोंसची ना ती. जैत मेळोवंक जाता ती दुर्गा मर्दानी. जैत मेळोवंक जाता ती दुर्गा मर्दानी. शक्तिमान ही नारी. शक्तिमान ही नारी. म्हणजे दुसरे कवितेचे नाव आसा जो जल्मलो हे भुयेर तो भाग्यवंत जालो. जो जल्मलो हे भुयेर तो भाग्यवंत जालो. गोंयची भूंय पवित्रतायेची. गोंयची भूंय पवित्रतायेची. मालगडेच्या पुण्यायची. मालगडेच्या पुण्यायची. जो जल्मलो हे भुयेर तो भाग्यवंत जालो. जो जल्मलो हे भुयेर तो भाग्यवंत जालो. गोंयची भूंय मुक्ती झुजाऱ्यांची. लोहिया कुन्हा मेनेझिसाच्या कर्तबगारीची. गोंयची भूंय मुक्ती झुजाऱ्यांची. लोहिया कुन्हा मेनेझिसाच्या कर्तबगारीची. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. गोंयची भूंय व्हड साहित्यिकांची. गोंयची भूंय व्हड साहित्यिकांची. शणै गोंयबाब, मनोहरराय बाब, बाकी बाब, रवींद्र बाबा सारखिल्या व्हड कवींची आनी लेखकांची. शणै गोंयबाब, मनोहरराय बाब, बाकी बाब,
रवींद्र बाबा सारकिल्या व्हड कवींची आणि लेखकांची. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. गोंयची भूंय रसीक संगीतकारांची. गोंयची भूंय रसीक संगीतकारांची. दीनानाथ, लता, लॉर्ना, रामदास, बुयाम सारकिल्या सुरेल गायक गायिकांची. दीनानाथ, लता, लॉर्ना, रामदास, बुयाम सारकिल्या सुरेल गायक गायिकांची. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. ते जल्मले हे भुयेर भाग्यवंत जाले. गोंयची भूंय गोंयचे अस्मितायेची. गोंयची भूंय गोंयचे अस्मितायेची. कळंगूट, कोलवा, अंजुना, पाळोळें सोबीत दर्यावेळांची. कळंगूट, कोलवा, अंजुना, पाळोळें सोबीत दर्यावेळांची. तांची अस्मिताय पळोवपी हे भुयेर भाग्यवंत जाले. तांची अस्मिताय पळोवपी हे भुयेर भाग्यवंत जाले. गोंयची भूंय झाडां पेडां रानां वनाची. गोंयची भूंय झाडां पेडां रानां वनाची. रसाळ पिकाळ फुलां फळांची. रसाळ पिकाळ फुलां फळांची. आस्वाद घेवपी गोंयकार हे भुयेर भाग्यवंत जाले. आस्वाद घेवपी गोंयकार हे भुयेर भाग्यवंत जाले. देव बरें करूं. नमस्कार, म्हजें नांव नीता कुर्टीकर. महिला दिनाच्या निमतान हांव म्हजी कविता सादर करतां. कवितेचें नांव आसा विश्व शक्ती. ती उश्णतायेची सावळी, ती थंडायेची शाल. ती उश्णतायेची सावळी, ती थंडायेची शाल. ती पावसाचें शेत, ती झऱ्याचें थंड उदक. ती पावसाचें शेत, ती झऱ्याचें थंड उदक. केन्ना आवय केन्ना धूव, केन्ना भयण तर केन्ना बायल. केन्ना आवय केन्ना धूव, केन्ना भयण तर केन्ना बायल. खुबश्यो ती भुमिका निभायता. भुमिका निभायतना स्वताक ती विसरता. खुबश्यो ती भुमिका निभायता. भुमिका निभायतना स्वताक ती विसरता. भुरगेपण ती स्वतंत्र जियेता. पिराये नेमान मात सगळें बदलता. भुरगेपण ती स्वतंत्र जियेता. पिराये नेमान मात सगळें बदलता. पिराय जशी धांवता तशी सर्तेक ती वांटेकार जाता. पिराय जशी धांवता तशी सर्तेक ती वांटेकार जाता. तिचें दुसरें नांव म्हळ्यार त्याग. व्रत, नेम, कर्तव्य, भावना आनी वेदना. तिचें दुसरें नांव म्हळ्यार त्याग, व्रत, नेम, कर्तव्य, भावना आनी वेदना. संवसाराच्या सुरवाती सावन शेवटच्या अंता मेरेन. संवसाराच्या सुरवाती सावन शेवटच्या अंता मेरेन वेदनेचो भार झेपयत सत्याच्या वाटेर चलत रावपी. वेदनेचो भार झेपयत सत्याच्या वाटेर चलत रावपी. फुलोवपी जिविताचें पांचवें रान, तीच ती विस्वासाची कस्तुरी. फुलोवपी जिविताचें पांचवें रान, तीच ती विस्वासाची कस्तुरी. करता ती आपल्या जिणेची भक्ती. नांव तिचें विश्वशक्ती अस्तुरी. करता ती आपल्या जिणेची भक्ती. नांव तिचें विश्वशक्ती अस्तुरी. नांव तिचें विश्वशक्ती अस्तुरी. देव बरें करूं. हांव शीतल रामचंद्र साळगांवकर तुमच्या मुखार सादर करता म्हजी कविता. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा ती अस्तुरी. साबार तरेचे कश्ट केले तिणें केन्ना सांग चुरलें ना. उखलता तितलें उखल्लें तिणें हातांतल्यान उगडयलें ना. रांदलें तिणें आसा तशें सांबाळलें ना. शाडी केली ना. पंक्ती कितल्यो वाडल्यो तिणें आपूण पंक्तीक बसली ना. दादले बायलो सरसकट पंगत दोळ्यान दुखां चुलीक दवर. काकूट तिची कोणें केली ना. हात धुवन दिलो दादोसकायेचो ढेकर. ओली सुकी आपली चिमटी रचयत केली चुलीन. पेटली चूल शिजलें जेवण तिकाच खबर तिचें कवण. ह्या सांज वेळार तिका येवजलें. रांदलें पूण केन्नाच चाखलें ना. जीण सोंपली पण भोगली ना. हाडशान पळोवन रूप नटयलें ना. वृद्धाश्रमाच्या खाटीर बसून यादी दोळ्या मुखार न्हिदेतात.
साबार कष्ट करपी हे हात आज वृद्धाश्रमातले ताट जेवतात, आज वृद्धाश्रमातले ताट जेवतात. देव बरें करूं. म्हज्या कवितेचें नांव आसा आयची आमची परिस्थिती. आयची आमची परिस्थिती. आजकाल वता थंय पळयता थंय सुदारणेच्या नांवा खाला आंगभर टॅटू काडिल्ले दिसतात. चलयो तर ठरावीक जाग्यार काडून घेतिल्ले टॅटू दाखोवपाक खास आंगां उक्ती घालतात. पूण कपलार एक बारीक टिकली लावप म्हळ्यार तांच्या मॉडर्नपणाक बादा थारता. पॅन्ट शर्ट घालतकीर तर टिकली लावप फुटूच. मंगळसूत्र सुद्दां घालप म्हळ्यार उणेपण दिसता. कोणी अन्नाडी गावडळ म्हणत काय कशें दिसता. जर कोणे हें गो कितें अशें विचारलेंच तर म्हणटात कशी, हो पळय न्ही म्हजो हबी म्हज्या बरोबर आसा न्हय. आनी तो हबी म्हळ्यार हजबंड बावळट जाग्यार कसो तकली हालयता आनी हसता. खंयचोय धर्मी आपले नियम मोडिनात, दिमी मारप सोडिनात की वज्रासनात बसून प्रार्थना करप सोडिनात. मात्र देवळांत पाविल्ले आमचेच थोडे तांकां देवाक पांयां पडून हात जोडप वा तीर्थ घेवप आवडना. जगावेल्यान देश विदेशी लोक प्रयागराज पावले बुडकी मारूंक तीर्थांत, कुंभमेळ्याक. पण आमचेच कांय देडशाणे म्हणटात बॅक्टेरिया नामून त्या उदकांत. मॉडर्नपणाच्या नांवा खाला केसांक खोबरेल लायनात, पूण पार्लरांत वचून ट्रेस्मे सारखे प्रोडक्ट लावन केस मात सेट करून घेतात. आजकाल चले चलयांचेर तर हावळ उठल्या. सुखवस्तू घरांतली आसूनय पिनक्यो पॅन्टी शॉर्ट कपडे घालतात. ते पळयल्यार आदिमानवाच्या वळेरींत पावत अशें म्हाका भंय दिसता. शाकभाजी खा म्हळ्यार गाय गोरवां काय म्हणटात. जंक फूड चिकनां खावप म्हळ्यार मॉडर्न समजतात. जे ते फक्त स्वार्थच आनी स्वार्थ पळयतात. सैमाचेर घावे घालून कॉन्क्रीट जंगलां वाडयत आसात. किनारे विकून शारांत फ्लॅटांतल्या गुडांत रावपाक व्हडपण मिरयतात. आमचो देश कमी लेखून व्हडपण मिरोवपाक भुरग्यांक शिकूंक भायर धाडटात. शेकी आवय बापूय तांची वाट पळयत वृद्धाश्रमांतूच मरून वतात. हो समाज असो चलत उरल्यार नाती गोती काबार जातली. हम दो हमारा एक नांवा खाला भावाक भयण, भयणीक भाव, दादा मामा आत्या काका सगळीं नातीं सोंपून वतली. पर्यावरण हानी देखून नवी दुयेंसां रोगराई वाडत उरतली. शिवाय माया प्रेम रिती रिवाज नाती गोती सगळे आमी विसरून वतली. आमीच आमची शेतां भाटां विकून मेकळी केली. आमीच आमची शेतां भाटां विकून मेकळी केली. आतां म्हारगाय म्हारगाय म्हण बोबो मारतात. तातूंत प्लास्टिकाचो भस्मासूर चारी वाटेन तोंड वाचून गिळूंक सोदता. पर्यावरण हानी, सैमाचो रास शेकी विपरीत परिणाम जावन निसर्गरम्य सुखदिणी आमची ही सोबीत भूंय काबार जातली हातूंत दुबाव ना. मागीर होर विरकले म्हणे म्हण भरूच जावचें ना. पयलींच सावशीत जावन जागृताय हाडल्यारूच कितेंय तरणोवपाय जाय. म्हणून म्हणटा जायात जागे करात जागे, जायात जागे करात जागे. एकमेकाच्या सांगातान जोडुया आमी धागे धागे. एकमेकाच्या सांगातान जोडुया धागे धागे. Ana Teresa Ferreira Rodrigues, गांवांत सादिनेस पार्टी. म्हज्या कवितेचें नांव मनान लेखतिका. पोस्टरी जावन आसा दो आवय बापायची, सून दुसऱ्या कुटुंबाची, राणी घोवाची, घर सोबयता ती, घर सोबयता ती. जायते पावट सुनेन नाकारतात. गात तिचो घेवंक चिंतात. पयस तिका करतात. वायट उतरांनी पाचारतात. वायट उतरांनी पाचारतात. बागेंतल्या फुलाक विसरूं नाका. मनान लेख तिका.
स्वत तें सोडून काडा दुकान तितली दिसा दुकान तितली दिसा जायते पावट अशें घडटा रसरशीत फुलाचो घात घेता आवय बापूय दुकानी रडटा आदाराक कोण ना थंयच्या पावता आदाराक कोण ना थंयच्या पावता बाबा वायट विचार मोतीन हाडूं नाका बलात्कार करून हिरो समजू नाका वायट उतरां तिका म्हणू नाका केल्लें पाप रडचें पडटलें तुका रडचें पडटलें तुका म्हजी एक कोंकणी कविता कवितेचें नांव काराते जरी कोडू आसलें काराते जरी कोडू आसलें ताचे जायते जिन्नस करूं येता काराते जरी कोडू आसलें ताचे जायते जिन्नस करूं येता गोरें जातलें आनी काजळ घालतलें गोरें जातलें आनी काजळ घालतलें अशें चिंतून रावल्यार थंयच उरतलें मनांतलो हो विखार भायर मारूं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिनस करूं येता सभ्यपणाचो आव हाडत मजा मस्ती करची सोडून सभ्यपणाचो आव हाडत मजा मस्ती करची सोडून भितरले भितर झुरत रावप लोक कितेंय म्हणटले म्हणून मनाक मेर घालपाचें सोडूं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिनस करूं येता जायते रुचीक जिनस करूं येता खळखळून हांसचें सोडून मुमुरखोच हांसो कित्याक खळखळून हांसचें सोडून मुमुरखोच हांसो कित्याक बेस बरें येता गांवक घरांतच गुणगुणप कित्याक बेस बरें येता गांवक घरांतच गुणगुणप कित्याक आपले गूण चार चौगान आपणेच फुडें काडूं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिन्नस करूं येता अशेंच दिसूं जाय तशेंच जावपाक जाय अशेंच दिसूं जाय तशेंच जावपाक जाय असलेंच सगळें चिंतपाचें सोडून हातांतले सुखाचे खीण वेंगावन मनाक उभारी दिवं येता मनाक उभारी दिवं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिन्नस करूं येता जायते रुचीक जिन्नस करूं येता चार वण्टींत भितर रावन घुस्मटत रावचें कित्याक चार वण्टींत भितर रावन घुस्मटत रावचें कित्याक बंधनां सगळीं शेवटावन बिनधास्त जगूं येता बंधनां सगळीं शेवटावन बिनधास्त जगूं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिन्नस करूं येता गूण दोश दरेकात आसता गूण दोश दरेकात आसता चुको सुदारपाची मात कळाशी जाय चुको सुदारपाची मात कळाशी जाय नशिबाक दोश दिवचे परस माथे मारून सादोव येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिन्नस करूं येता काराते जरी कोडू आसलें जायते रुचीक जिन्नस करूं येता देव बरें करूं नमस्कार आंतरराष्ट्रीय बायलांच्या दिसा निमतान हांव म्हजे आवयचेर बरयल्ली एक कविता वाचतां 2008 वर्सा जेन्ना म्हजी आवय भायर पडली तेन्ना हांवें ही कविता बरयल्ली तूं आसली तेन्ना तूं आसली तेन्ना माय सगळें वेगळें आसलें गालेरीन तूं भोंवत आसताली मदेंच येवन खाटीर न्हिदताली परतून उठून पासयो मारताली एक एक दीस देवाक अर्पिताली सांजची वाट म्हजी पळयत उबी आसताली उशीर म्हाका जालो जाल्यार तूं हुस्केताली घडणुको ऑफिसांतल्यो आयकूंक उत्सूक आसताली कोणेय म्हाका दुखयल्यार तुवें दुखयताली कोणेय म्हाका दुखयल्यार तुवें दुखवताली पिडेचें दूख आमकां कळय नासली जमता तुका तितलें जिवाक सोंसताली केन्नाय तूं उपगून बेजार जाताली आनी तेन्ना देवाचेर शीण करताली कर्तव्याक तूं चुकनासली हातांत तुज्या जाता आसतना कपलाक हात लावन बसनासली घर घरा सारकें सोबयताली तूं आसली तेन्ना माय सगळें वेगळें आसलें तेन्ना माय तूं आसली जिवितांत म्हज्या भरती आसली
तू असली तेन्ना माय सगळें वेगळें असलें. तेन्ना माय तुजें आसणें असलें. तेन्ना माय तुजें आसणें असलें. म्हाका कांयच उणें नासलें. आयज तूं ना माय. आयज तूं ना माय. तरूय सगळें वेगळें आसा. तरूय सगळें वेगळें आसा. तूं भोंवत आसताली थंय. तूं भोंवत आसताली थंय तुजी आतां म्हाका सावळी दिसता. तूं उबी रावताली थंयसरूय तुजी म्हाका सावळी झळकता. तूं बसलेली आसतली थंय लेगीत तुजे सावळेचो म्हाका भास जाता. तूं खाटीर न्हिदताली थंयसरूय तुजी सावळी सुस्त न्हिदलेली आसता. जंय पळयता थंय तूं दिसताय. जंय पळयत थंय तूं दिसताय. स्पर्श करूंक हात फुडें केल्यार मोरुवनांतल्या मृगजळा परी पयस वेताय. दुखी म्हाका करून नाच्च जाताय. उगडास तुजो येतोच माय जीव म्हजो आकुळ पिकूळ जाता. पिशांतूर जावन सोदता तुका पूण वांट्याक म्हज्या येता निराशा. तूं आतां ना माय. तूं आतां ना माय. तरूय सगळें वेगळें आसा. आयज माय तूं नाय. म्हजें मन कित्यातूच रमना. तूं आतां ना माय. तरूय सगळें वेगळें आसा. आयज तुजें आसणें ना. आयज तुजें आसणें ना. जिवीत म्हजें रिकामें जालां. जिवीत म्हजें रिकामें जालां. देव बरें करूं. नमस्कार. कवितेचें नांव आसा बायलांचो दीस. तिका आयज माची दिवन हार घालून गळ्यान हातान फुलां दितली. तिका आयज माची दिवन हार घालून गळ्यान हातान फुलां दितली. तिचो सत्कार करीत तिचे गूण गायतली. आमी सगळीं बायलांचो दीस मनयतली. आयज आमी सगळीं बायलांचो दीस मनयतली. बलात्काराच्यो घडणुको अजून कानार येतात. बलात्काराच्यो घडणुको अजून कानार येता. 5-6 वर्साच्या भुरग्याक ते सोडिना. रस्त्यार एकटीच वतना सुरक्षा आसना. केन्ना कोण घात करीत हाचो ताळतंत्र ना. तरी आमी वर्सान एकदा बायलांचो दीस मनयतली. तरी आमी वर्सान एकदा बायलांचो दीस मनयतली. लग्न जाल्ले बायलेक खोटांनी मारता. लग्न जाल्ले बायलेक खोटांनी मारता. सोरो पिवन बेबदे अजूनय रस्त्यार आड्डतात. आवय एका भुरग्याची हांची जाणवी काय ना. ती फक्त अस्तुरीच इतलेंच तांकां कळटा. आनी वर्सान एकदा आमी बायलांचो दीस मनयता. आनी वर्सान एकदा आमी बायलांचो दीस मनयता. मांडवीच्या न्हंयत अजून मडी उफेतात. आनी कितल्यो पडटल्यो मांडवी विचारतात. आनी आमी मात वर्सान एकदा बायलांचो दीस मनयतात. आनी आमी मात वर्सान एकदा बायलांचो दीस मनयतात. देव बरें. ओम नमः शिवाय. नमस्कार. हांव सो आनंदी उल्हास रायकर. आज 8 मार्च जागतीक महिला दिवस. तशें म्हणटा सगळे जाण भयणाक जागतीक महिला दिवसाच्या हुनहुनेक परबे. आनी एक मागेली कविता तुमकां मुखार वाचून सांगता. कवितेचें नांव आसा तुगेल्या भितरले तूं. तुगेल्या मनात 1000 विचार पूण त्या मनाक केन्ना उमेद दितले. तुगेल्या मनात 1000 विचार पूण त्या मनात केन्ना उमेद दितले. तूं केन्ना जागी जातले. अगो बाये तूं स्वताक केन्ना वळखतले. तूं केन्ना जागी जातले. अगो बाये तूं स्वताक केन्ना वळखतले. जग खूब सुंदर आसा डोळे भन केन्ना पळयतले. जग खूब सुंदर आसा डोळे भन केन्ना पळयतले. ह्या संवसाराच्या राड्याच्यान केन्ना भायर पडटले. ह्या संवसाराच्या राड्याच्यान केन्ना भायर पडटले. ह्या मोगाच्या सापळ्याच्यान भायर पण पळय. केन्ना तरी जगून पळय. ह्या मोगाच्या सापळ्याच्यान भायर पण पळय. केन्ना तरी तूं जगून पळय. पयस खंय तरी वचून पळय.
केन्ना तरी एकटे भोंवन पळय, पयस खंय तरी वचून पळय, केन्ना तरी एकटे भोंवन पळय. तूं केन्ना तरी नाटक पळय, कवी संमेलना वच. तूं केन्ना तरी नाटक पळय, कवी संमेलना वच. खतखतून हास, तुगेल्या भितरले तूं मेळटलें. खतखतून हास, तुगेल्या भितरले तूं तुका मेळटलें. धन्यवाद. देव बरें करूं. हांव रुपा कोसंबे तुमचे मुखार कविता वाचून दाखयता. कवितेचें नांव अबला. अबला म्हणून आमकां कोणी समजू नाकात कशेंच उणी. अबला म्हणून आमकां कोणी समजू नाकात कशेंच उणी. आमी दोतोर, आमी तंत्रज्ञ, आमी अधिकारी, आमी सर्वज्ञ. आमी दोतोर, आमी तंत्रज्ञ, आमी अधिकारी, आमी सर्वज्ञ. तुमी फुडें फाटल्यान आमी, आतां ते दीस विसरात तुमी. तुमी फुडें फाटल्यान आमी, आतां ते दीस विसरात तुमी. सगळे मळार पांय आमी रोयल्यात, मळबाकय हात लायल्यात. सगळे मळार पांय आमी रोयल्यात, मळबाकय हात लायल्यात. अबला म्हणून हिणसायली तरी तुमचेर राज्यय केला आमी. अबला म्हणून हिणसायली तरी तुमचेर राज्यय केला आमी. चल्या वाट्याचे जल्मली चली, तुमची तोंडार फाकलो काळो. चल्या वाट्याचे जल्मली चली, तुमची तोंडार फाकलो काळो. कसलोच उरलो ना आतां पांचसो, बरोबरीन आमकां जोक. कसलोच उरलो ना आतां पांचसो, बरोबरीन आमकां जोक. चिरीमिरी करपाक जाणात आमी, लाच घेवपाक आमी ना कमी. चिरीमिरी करपाक जाणात आमी, लाच घेवपाक आमी ना कमी. नोकऱ्यांचे लोकांक हायस दाखोवन टोपी घालपाकय फिशाल आमी. नोकऱ्याच्याय लोकांक हायस दाखोवन टोपी घालपाक फिशाल आमी. मार झोड अत्याचार कितलेय जरी सोंसले आदी, मार झोड अत्याचार कितलेय जरी सोंसले आदी, बेस बरें फुसलावन तुमकां कुशीन काडपाक शिकल्यात आमी. बेस बरें फुसलावन तुमकां कुशीन काडपाक शिकल्यात आमी. म्हणूनच तुम्ही जाण जायात तुमचे तोडीची आमकां मानात. म्हणूनच तुम्ही जाण जायात तुमच्या तोडीची आमकां मानात. खांद्याक खांदो सोडा जाता, तकलेर लेगीत बसत आमी. खांद्याक खांदो सोडा जाता, तकलेर लेगीत बसत आमी. देव बरें करूं. नमस्कार. हांव मंजुषा सिनाय तळवलकर. 8 मार्चाक आमी जागतीक महिला दीस मनयतात. त्या दिसाची तुमकां सगळ्यांक हुनहुनीत परबी. आमचे जिवीत खूप अनमोल आसा आनी त्या खातीर ते आमी खोशयेन आनंदान आनी भरभरून जगपाक जाय. आनी तोच संदेश दिवपी एक कविता हांव तुमचे मुखार सादर करता. कवितेचें नांव जावन आसा मस्त मगन. मस्त मगन. सैमाच्या ओठाचेर नित्य नवें गीत आसा. सैमाच्या ओठाचेर नित्य नवें गीत आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. रुप्या वेळेर दर्याच्या ल्हारांचो गाज आसा. रुप्या वेळेर दर्याच्या ल्हारांचो गाज आसा. मळबा माथ्यार 7 रंगी इंद्रधनू ताज आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. लक्ष्मीच्या पावलांची कोजागिरी रात आसा. लक्ष्मीच्या पावलांची कोजागिरी रात आसा. उमाशेच्या राती लेगीत काजुल्याचो साथ आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. आवयच्या उमाळ्यांतल्यान मायेची ओल आसा. आवयच्या उमाळ्यांतल्यान मायेची ओल आसा. बाळकाच्या हाशांतल्यान अमृताचे बोल आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. पावसाच्या सरीचेर मोरांचो ताल आसा. पावसाच्या सरीचेर मोराचो ताल आसा. दोंगराच्या तेंगशेचेर धुक्याची शाल आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. कोगळाच्या ताळ्याचेर म्होव पंचम सूर आसा. कोगळाच्या ताळ्याचेर म्होव पंचम सूर आसा. फुलांच्या पाकळ्यांचेर रंगांचो नूर आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. आमोरेचेर देवळांतल्यान घांटीचो नाद आसा. आमोरेचेर देवळांतल्यान घांटीचो नाद आसा. राम नाम जपांतल्यान श्रद्धेचो साद आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. मस्त मगन जगून घे, जिवीत अनमोल आसा. जिवीत अनमोल आसा. देव बरें करूं.
नमस्कार, हांव ग्वादलूप डायस. आयज आमचो दीस म्हळ्यारूच आंतरराष्ट्रीय बायलांचो दीस. त्या निमतान आमचीच गजाल तुमकां सांगूंक सोदता. तर आयकता ती मेकअप करता. तिच्या पोल्यार थापटांची काणी, तिच्या पोल्यार थापटांची काणी, तुज्या तोंडांतली अश्लील वाणी लिपोवंक पोव सारता. आयकता ती मेकअप करता. काळजाक तिच्या आयल्या वेर दुकां आडावंक गरजेची मेर. दोळ्यांक काजळ भरता. आयकता ती मेकअप करता. तिच्या वोटार कळवळटा ल्हार, दुख्खाचो तिका सोसना भार. लिपस्टिकेचे ताले मारता. हय, ती लिपस्टिकेचे ताले मारता. आयकता ती मेकअप करता. देव बरें करूं. आयज संवसारीक बायलां दिसा निमतान आमच्या कवयित्री भयणींनी कविता सादर केल्यो. बाय उर्जिता भोबेन स्वताकूच हारयतात आमी ही कविता प्रतिकात्मक कविता. संवसारांत जें चल्लां तें पळयता आनी आपल्या कवितेंतल्यान ती मांडटा. एना पेरेरा रॉड्रिगीस मनात लेख दिता हे कवितेंत अस्तुरेचें तिणें वर्णन केलां. रेखा रामनाथ नाईक शक्तिमान ही नारी. हे विश्व नारीन व्यापला. नारी शिवाय संवसार चलप कठीण हे कवितेंत तिणें मांडलां. विजया शेळडेकार जिवितां रसरसपाचो कायदो ही कविता रानमेवो, फुलां, फळां, सुकणीं, चान्ने आपल्या कवितेंत तिणें वर्णन केलां. ग्वादालूप डायस ती मेकअप करता हे कवितेंत बायलेचें दुख्ख, बायल तें दुख्ख आपुणूच सोंसता. आपल्या दुख्खाचें प्रदर्शन करिनासतना तें धांपून दवरपाचो यत्न करता. शितळ साळगांवकार तिणें ती अस्तुरी हे कवितेंत जीणभर भरपूर लोकांक स्वता रांदून वाडलें, पूण जिणेच्या अंताक वृद्धाश्रमाचें ताट जेवतात हे कवितेंत तिणें मांडलां. रुपा कोसंबे तिणें आपल्या अबला हे कवितेंत बायल मळबांत पावली, सगळ्याच मळाचेर पावली, तिका हिणसावपाचे दीस फाटीं पडले हें सांगलां. तशेंच आपल्या सद्य परिस्थितींत अस्तुरी खंय आसा तें मांडपाचो तिणें यत्न केला. नूतन साखरदांडे हिणें अशा एका अस्तुरेक ह्या कवितेंत नशिबाक दोश दिनासतना दुसऱ्या मदीं दुख्खां पुसोवपाचो यत्न कर हें सांगपाचो यत्न केला. उशा कामत आपले कारातें जरी कोडू आसलें हे कवितेंत ही कविता प्रतिकात्मक कविता सादर केल्या. आमी सदांच सकारात्मक आसपाक जाय हें तिणें आपले कवितेंत सांगलां. शोभा फुलकार हिणें बायलांचो दीस हे कवितेंत एके वटेन बायलांचो दीस मनयतात तर दुसरे वटेन बायलेच्या वाट्याक तेंच दुख्ख आसा हे कवितेंत तिणें मांडलां. आनंदी उल्हास रायकर हिणें आपल्या तुगेल्या भितरली तूं ही कविता कारवारी कोंकणी शैलींत सादर केल्या. अस्तुरेक मातशें उक्त्या संवसारांत येवन पळय अशें तिणें सांगलां. फिलोमिना सा फ्रांसिस्को हिणें तूं आसली तेन्ना हे कवितेंत आवयचेर बरयल्ली कविता, आवयचें वर्णन ह्या कवितेंत तिणें केलां. मंजुषा सिनाय तळावलीकार हिणें आपलें जिवीत अनमोल आसा आनी तें आमी खोशयेन, उमेदीन आनी भरभरून जगपा जाय तो संदेश आपल्या
मस्त मगन ह्या कवितेंतल्यान दिला. बाय तेजश्री गोपाळ प्रभुगांवकर हिच्या आयची आमची परिस्थिती ह्या कवितेंत सुदारणेच्या नांवार आमचें निजपण खंय तरी शेणत चल्लां हें दाखोवपाचो यत्न केला. सत्य परिस्थिती आयच्या संवसाराचें चित्र तिणें रंगयलां. ती म्हणटा चायात जागे. नीता कुर्टीकार तिणें विश्व शांती हे कवितेंत बायल मनशाची विविध रुपां रंगयल्यात. अनघा कामत हिणें आपल्या अस्तुरेची गाथा हे कवितेंत बायलेची विविध आंगां तिची रुपां कवितेंत मांडल्यात. आयच्या कवी संमेलनात आमच्या भयणींनी कविता सादर केल्यो. आपल्याच कवितेंतल्यान बायलांची सुखदुख्खां चडशा कवित्रेंनी मांडपाचो यत्न केला. आयच्या दिसा दादल्यांनी बायलांक सांगात दिवया. तिच्या वाट्याक जी जी दुखां येतात ती दोगांय जाणांनी वांटून घेतली तर समाजांत सकारात्मक बदल जाल्लो आमकां पळोवंक मेळटलो. परत एकदां सगळ्या बायलांक बायलां दिसाची परबी भेटयता आनी हांगाच थांबता. देव बरें करूं. मोग आसूं, मोग वाडूं.